यात्रा कर समस्ते भाग नौ तेणु यहाँ आम मान गोटे गर्वर विषय। आई एम देवेंद्र दलाई, डिप्टी कंजर्वेटर फॉरेस्ट। यहाँ पे ऑल गोवा ओरिया एसोसिएशन विद ISKCON वी आर सेलिब्रेटिंग दिस कार फेस्टिवल एवरी ईयर फॉर लास्ट 3 years. In 5 minutes time from now we are going to start this festival. Honorable CM is coming to just inaugurate the function. He will just sweep in front of the Lord Jagannath. Then we will all pull the chariot up to the ferry point. And we are celebrating it for last 3 years, getting very good support from the local people. It's a cultural association of 2 states, that is Orissa and Goa. Thank you. First of all, on behalf of Corporation of City of Panji, I welcome this yatra which is held today from Meramad to Ferryba. I have taken utmost care on the way that this street is clean today, and I respect Jagannath Yatra, and it is said that one cannot visit this temple if you are not a Jagannath Yatra bhakt. But today, this yatra is being held to see that all the bhakta and non-bhakta and all other caste religion come together and enjoy this yatra, and I welcome this. Thank you very much. कॉम्प्लिमेंट आयज हांगा जमा जाल्ले सगळ्या आयज आमच्या हांगा सगळे जमा जाल्ले भक्तगण जे आसा आनी हो रथ ओडपाचे उमेदीन जे हांगा आयिल्ले आसा तांकां हांव परबी दिता आनी उमेदीन जे चल्लां तें पळोवन मन उल्हासान भरून येता आनी तांणी अशे बरे कार्यक्रम हांगा चालू दवरचे आनी हो जो जगन्नाथपुरीचो रथ ओडपाची आमकां संदी दिल्ली आसा ताजे बद्दल आमी तांचे उपकारी आसा आनी म्हाका दिसता पणजेकारांक ही संद आसा की थंय वचूंक जे पावना तांणी हांगा रावन हे हाजो संदीचो लाव घेवपाचो। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।
सर आजची जगन्नाथ यात्राचे तुमचे दोन मत सांगा. गेल्ली काही वर्सां ओडिसाचे सगळे भाव भयणी एक जावन ही जगन्नाथाची रथयात्रा हांगाच्यान सुरवात करतात. गेल्ली 3 वर्सां म्हाकाय आपयतात आनी त्या निमित्यान म्हाकाय दर्शन घेवपाचें जे श्री कृष्ण सुभद्रा आनी बलराम हिंगाचें दर्शन घेवपाची संदी मेळटा आनी रथयात्रेक सहभागी जावपाची संदी मेळटा. म्हाका दिसता सगळ्यांत मोठो उत्सव हो ओरिसाक सेलेब्रेट जाता. गोंयांत ओरिसाचे खूब भाव भयणी आसात आनी मोठ्या उमेदीन ही जगन्नाथाची रथयात्रा ते हांगा साजरी करतात. हांगा आमचो एक मंडळाचो हे आसा कितें आमकां देवूळ बांदून दिवपाचें म्हणल्यार तुमचें कितें म्हणटा? प्रयत्न करपाक हरकत ना. तांणी जर बरो खंय जागो बी दाखयलो जाल्यार सरकार तांकां अवश्य मदत करतलो. इधर
तेलंगाना